सांज्याव सांज्याव गुंता मोरे वाट आमकां दिसोना, आयचो दीस उर्बेचो कोण कोणाक आसोना, चल रे पिये रे तूं इलो गे रे फाल्यां कांय मेवना, असलीं फेस्तां वर्साक कित्याक दोन पावटी येना. विवा सांज्याव विवा. हाय फ्रेंड्स, हॅलो, आय एम अंतुश प्रगंजा फ्रॉम मेर्सीस. आज तुमकां सांगता हांव सगल्यांक तुमकां काळजांतल्यान दिनवासान थँक्यू म्हणटा, कित्याक तुमी 22 तारखेर फार्मासी कॉलेजीन येयले, सगळीं अटेंड जाली आनी तुमी ग्रँड केलें म्हणून. कित्याक फार्मासी कॉलेजीन हॉल इतलें व्हडलें, तें एल शेप बरें व्हडलें, तरी पूण हॉल सारकें फूल आसलें. आमचे शॉर्ट नोटिसेक लागून तुमी सगळे येयले आनीक एटेंड जाले, तुमी सिंगींग केलें, तुमी सगळें जेवण बा तितून पार्ट घेतलो. आनीक ओन्ली एकूच दूख दिसता, आमचे तियात्रीस भाव येवंक ना. तर इतलें आमी परंपरा आमची, तो आमचो बाब मारियोस गोंयचो फेस्ताकार वयर काडूंक सोदता. ती आमची हें परंपरा. जशें तो कितें करता, सद्दां पातोळ्यांचें फेस्त, पोड्यांचें फेस्त, दुसरें पणसाचें फेस्त, आंब्याचें फेस्त, मातयेचें फेस्त, पोदेरांचें फेस्त, सगळीं तो फेस्तां कोत्ता, बोंदेरांचें फेस्त. आनी तो आमची परंपरा वयर काडटा. आनी तेणी आमी रिक्वेस्ट केलोलो सगळे कांतोरीस कोण तो येवचे आनी एक कांतार म्हणचे म्हणून. पोन्न्या पूण कोणूच कांतोरीस येवंक ना न्हू म्हूण दुसरे पाद्री येवंक ना. देखून हांव तुमकां जे कोण हाजीर जाले तांकां सगल्यांक काळजांतल्यान दिनवासान थँक्यू म्हणटा. आनी कोण येवंक ना तांकांय सांगता, नेक्स्ट टायम तुमी तरी एटेंड जाया आनी आमची परंपरा जिवी दवरया फुडें. ह्या फुडें आमची नाल्यार ह्या आमचे फुडले पिळगेक कांयच आसचें ना, गमचें ना फुडें कितें जातालें, काय सांजेव भांजेव कसो जातालो, कांयच आसचें ना, गमचें ना. देखून आनीक हांव काळजांतल्यान दिनवासा आमचो बाब मारियोस गोंयचो फेस्ताकार, डॉक्टर लीन एंड देन आमचो प्रकाश कामत सिनियर जर्नलिस्ट आनी सगळो ग्रूप आमी घरून हाडलो आनी हो प्रोग्राम हांवें कोत्ता. देखून तुमी आमकां सपोर्ट करचो सदांच, कित्याक ही आमची परंपरा वयर काडपाक दिसान दीस. खूब वायट दिसलें तियात्रीस एकलोय ना न्हू म्हूण पाद्रीय ना, पाद्री कोणूच येवंक ना. एक्चुअली पाद्रींकूय रिक्वेस्ट सांगलेलो आमी, काय ना, इट्स डिसेंट हें डान्स बान्स जाल्लें ना, हाली सिंगींग आनी टाबला सिंगींग आनी गिटारां घेवन कांतारां म्हणून इतलेंच. सांजे आमचो पाद्री इगोर्जेन सांगता शेरमांव आनी हेजे देवाचे, पूण ओले सांजे आमच्या फेस्ताक एटेंड जावंक ना, कितें करतलो. आनी हांव थँक्यू फॉर एवरीबडी हू हॅज एटेंडेड. आय रियली हॅव नो वर्ड्स. हांव तुमकां एक थोडी झलक दाखयता आमचें कितें जालां पळय तें. Thank you, Drones Goa, for coming for the Ponsache Fest at the Goa College of Pharmacy. We're having a wonderful day today because this is a truly accessible and a festival for all. As you see, there are about 30-40 stalls, different varieties with people from all over Goa here. We have children who have come from National Association of the Blind. They are here to sing songs. You can hear Reshe Vednankar at the back singing. We have Gautankar coming from Pomorpa. We have students coming from Lok Vishwas in Ponda who are blind painters. So we have all sorts of people here. The food, as you see, are been done, cooked and brought from the villages of Goa: Pilan, Kalangut, Saligao, and Merches, Santa Cruz, Saligao. So we have vendors from everywhere. You've seen Santan Rebello from Taligao. He is doing the Rota Saag chair. Rama is on his way. He's 100% blind. He'll be doing Molla. Plus that, we have so many young kids who are going to be singing and performing. And for all this, you don't need money. We have not taken sponsors. We don't take, there are no prizes. There is no chief guest, no alcohol. And we don't use other people's money to celebrate Goa. So you don't need any of this. If you've got the will, we can do anything in Goa. We got fantastic weather, great soil, we got all the fruits in the world, and we got the best cuisine. So it's up to us. We cannot wait for somebody else to save us. We have to do it ourselves. Just a few words. I would like to thank
boy was there. You want?
For future entrepreneurs, and I've seen a lot of it. I mean, what's
I see your product range is also grow. And I think these are the perfect places, where you come and get to test your product to know what's inside. Thank you for your अनेक मोठ्यांदा देशाच्या ताळ्यो मारूया मधून ताणे आज आपले कांतारा म्हणून दाखवली आमचो फुडलो प्रोग्राम जातलो मुलाकात फलकांच्यो पयलें न्ही मजा रे सारकी डिफरंट कांतारां म्हणून हें करून आनी जेवणां बा सगळें म्हणून बरो टायम पास जालो बरो सांजे हांव फुलयलो एनी हांव गायज सगल्यांक तुमकां थँक्यू म्हणटा आनीक आमचो गोंयचो फेस्ताकार बाब मारियोस दुसरे डॉक्टर लीन दुसरे आमचो प्रकाश बाब सिनियर जर्नलिस्ट सगल्यांनी एकठांय जावन ग्रूप एकठांय करून आमी दाखयलो आनी तुमी सगळे अटेंड जाले म्हणून आय रियली हॅव नो वर्ड्स टू एप्रिशिएट बट आय कॅन ऑलवेज से थँक्यू. Okay guys, thank you very much. Take care and God bless you.